November we had laid the foundation stone to begin with this road आणि एक्झॅक्टली 4 months after आमी हॉट मिक्स करतात. सो thank you म्हणटा आमचो कॉन्ट्रॅक्टर बाब इब्राहीम. क्वॉलिटी रस्तो करपाचें काम ताजें. आनी तहेंच आमचो आमचे मदें आमचे एई पीडब्ल्यूडी बाब सिक्वेरा आनी जेई बाब संदीप. This road is costing 4 crores, 4 crore 80 lakhs. So हाका हा आमचे eight culverts with footpath and new poles, electric poles. So लोकांक फकत एकूच मागणें, हांगा बसोन सांजचे सोरो पिवपाचो जागो न्हू हो, and keep this place clean. हांगा येतात कितलेच फावटी आनी गार्बेज ह्या शेतांनी. The next step of ours is हांगा आमचो डब्ल्यू आर डी मिनिस्टर येवन गेला टू सी टू that की हांगा जितली शेतां पयले लायताले, तेणी परते आपल्याची हांगा शेतां लावपाचें काम चालू करपाचें. सो तो तहेंच हांव देव बरें करूं म्हणटा, हांगा सगळे शेतकार, they have given their fields, तेजो जागो दिला. लोक कितेंय दिता म्हणल्यार जागो दिना. आनी तहेंच देव बरें करूं म्हणटा, आमचे शिवोली, आमच्या चोपडे ब्रीज, ते आमी फुडें पळय रोड वायडनींग काम चालू करता. आनी आमचे शिवोली मार्ना पंचायतीचे सगळे आमचे सरपंच, सगळे वॉर्ड मेंबर्स थंयसर उबे रावन थंयसर कामां करून घेतात. आनी तांकां लोकांक पयलें सद्याक देव बरें करूं म्हणटा, those who cooperate to for the development of these roads. म्हणटा, आमचे सगळे शेतकार भाव जांणी आपणाचो शेत दिलें हे रोड करपाक, तशेंच थोड्या जाणांची दुर्गांय गेली, थोड्या जागोय गेले, तांकांय चडान चड देव बरें करूं म्हणटा. आनी इतलें दिनूय करून मॅडमीन, खऱ्यांनीच मॅडम शिवोले बरें बरें काम करता. रोडाचें काम म्हणलां काय तूं, ह्याय रोडाचें जावं, आमचे शिवोलेचो रोड वयले हायट बॅरिकेड जावं, चालूच सांगलेले पारा ती कितेंय जावं, रोखडोच पयलो फोन उखलता आनी इंजिनियरांक मारप आनी काम सारकें बरें करता म्हूण मॅडम तुका काल जाता देव बरें करूंक म्हणटा. आनी तशेंच हांगा सगळ्या जमलेल्यांक, आमचे सरपंच निलू, आमचो शिवोलेचो सरपंच, पंच मेंबर, आमचे सगळे लोक मान्नेचे, तशेंच सड्यांतले प्रेस मिडिया, आमचो जेई, एई आनी सगळ्यांक काल जाता देव बरें करूं. सगळ्यान पयलीं देव बरें करूं म्हणटा मॅडम डिलायला लोबो. तेणीन ह्यो सगळी इनिशिएटीव घेवन रोड केलो. मॅडमींक देव बरें करपाक सांगपाचें अशें चडशें हें ना, कित्याक मॅडमूय की डेवलपमेंट करपाकूच फुडें आसा. तुमी जर आतां शिवोलेत येवशात जाल्यार तुमकां डेवलपमेंटाचो कितलो हें जाता तें कळटलें. आमचो मायकल सरूय थंय रावन आपूण फुड्यान रावन कामां करून घेता, तशी मॅडमूय करून घेता. तुमकां थोडे दिसांनी शिवोले डेवलप खंय जाता तें तुमकां दिसतली. लोक थोडे बेजार जाता, पूण तांकां मागीर कळटलें की ते डेवलपमेंटाच्या बाबतींत कितें हें करता ते.